भुरग्यांनो, आयज आमी परिसर अभ्यासांतलो फुलांचें देंगण हो पाठ शिकुया. उत्तरांचलाच्या दोंगरांनी सगळ्याक फुलांच फुलां जातात अशी एक सुवात आसा. भुरग्यांनो, तुमकां उत्तरांचल खंय आसा तें खबर आसा? भारताच्या नकाशांत उत्तरांचल राज्य खंय आसा तें हांव तुमकां दाखयतां. हें पळयात, हें उत्तरांचल. उत्तरांचलाक उत्तराखंड लेगीत म्हणटात. हें राज्य भारतांतल्या उत्तर भागांत आसा. ह्या राज्याक दोन राजधानी आसात. शिंयाच्या दिसांनी देहरादून तर गिमांत गारसेन ताची राजधानी आसता. उत्तरांचल हिमालयाच्या सैमीक सुंदरताये खातीर, त्या भायर देवळां आनी यात्रांक लागून खूब फामाद आसा. हें राज्य जगांतल्या दोन सुप्रसिद्ध जाग्यां खातीर नामनेचें जावन आसा, तें म्हळ्यार फुलांचें देंगण आनी नंदी देवी राष्ट्रीय बाग. उत्तरांचलाच्या दोंगरांनी सगळ्याक फुलांच फुलां जातात अशी एक सुवात आसा. हे सुवातेक फुलांचें देंगण म्हणटात. 1982 सालांत हाका राष्ट्रीय बाग म्हूण जाहीर केल्लें. हे देंगणांत जायते प्रकारची वनस्पत आसा आनी तशेंच थंय वेगवेगळीं जनावरांय आसतात. तुमकां देंगण म्हणल्यार कितें तें खबर आसा? देंगण म्हणल्यार दोंगर दोंगुल्ले मदीं आशिल्ली खोल अशी सुवात आनी ताचे मदल्यान न्हंय व्हांवता. ह्या देंगणांत कांय कडेन झिलींचेर तांबडीं फुलां फुलतात, जाल्यार कांय कडेन फातरां मदल्यान धवीं फुलां तकली भायर काडटात. खूब कडेन चकचकीत हळडुवीं फुलां जमनीर जमखण पसरायतात आनी अचकीत खंय तरी तणांतल्यान निळीं फुलां नखेत्रां कशीं चकचकतात. हें देंगण पावसाच्या दिसांनी फुलता. ह्या देंगणा मदल्यान पुष्पावती न्हंय व्हांवता. भुरग्यांनो, फुलां खूब सुंदर आसतात न्हय? वेगवेगळ्या रंगांचीं, पाखळ्यांचीं, आकारांचीं आनी आकृतायेंचीं आसतात. तांचो परमळ वा सुगंधय वेगवेगळो आसता. तुमी आनीक खंय इतलीं फुलां एकठांय जातात तीं पळयल्यात? हो उपक्रम तुमी तुमच्या परिसर चोपडेर सोडयात. तुमकां आवडटात त्या 5 फुलांचीं नांवां बरयात. खंयच्याय 5 परमळ येवपी फुलांचीं नांवां बरयात. आमी कितें शिकलीं? फुलांचें देंगण उत्तरांचलाक आसा. देंगण म्हणल्यार कितें? उत्तरांचलाक 2 राजधानी आसात, देहरादून आनी गारसेन. फुलांचे आकार, आकृतायो, रंग वेगवेगळे आसतात. तांच्यो पाकळ्यो लेगीत वेगवेगळ्यो आसतात. तर हो आशिल्लो फुलांचें देंगण ह्या पाठाचो पयलो भाग.